हांव म्हजें काम स्टार्ट करता. हांव जुयेचो, पूण हांव जुयेचो जायत, पूण हांव गोंयचो पूत. पयलो गोंयचो मागीर जुयेचो. गोंयकारांक ती घाल्ल्या हांव हिंगा उबो आहा. गोंयच्या जी भुरगीं आहात आनी जी भुरगीं इम्पॉर्टंट आसात आनी येवपाचीं आहात त्या पासून गोंयकारांनू तुमी त्या पिशे पडूंतले उठे जायात. उठात, प्लीज गेट अप फ्रॉम युअर मॅडनेस. टायम इज कम. वेळ येयला. जे जपानान घडलां तें गोंयांत घडोवंक बेगीन पावलां. हांव मिनाच्या बाबतींत उलयतां, हांव शेताच्या बाबतींत उलयतां. हांव आख्या गोंयांत भोंवतां शेतांनी पिसो कसो सोदूंक गोंयांत राखूंक. आनी आमचे बरोबर हे गांवचे लोक आसा. हे राखणदार न्हू, तुमी राखणदार, गोंयचो राखणदार गोंयचो. आनी हे सगळे इलिगल इतले चल्लेले आहा. गो इज द लँड ऑफ इलिगॅलिटी. एक्सेप्ट इट. आतां वोट कोण मारता? आमी मारता. वी आर सेलिंग आवर सोल. वी आर प्रॉस्टिट्यूट्स ऑफ आवर सोल. वी आर सोल आवर सोल. आमी कितें वता? आमी पयशे घेता तेंचे आनी ते आमकां मागीर पयशे घाले म्हणून आमी तेंचे उपकारून उठता आनी मागीर सोरोप आपणाची शेपटी घालता थंय ते आमची शेपटी आमच्या तोंडाक घालता आनी ते किल्लू गोवन आमकां नाचयता. हे जोडनाक तालिगांव आनी इलेक्शन जावन ते गुंडा वयर सरल्या गोंयांत. कोणाक लागून? गोंयकारांक लागून. म्हाका लोक चोड नाका. आय डोंट वॉन्ट थाउजंड्स ऑफ पीपल बिकॉज यू हॅव थाउजंड्स ऑफ फूल्स मे बी बट आय बिलीव वन थिंग. I believe in truth. एकलो मनीस एका स्वताक बरोबर. The truth is the foundation of unity. स्वता हातीला एक मोठा. हा लोक आलो हूँ पयशे हाडून लोक हाडून दाखयता. I know whether Hazrat Madam is full or not, but I'll fight for the truth. Because truth is the foundation of unity. And stop म्हणल्यार जे हांव तुमच्या तोंडार घालना तें. दुसरें म्हणल्यार आमी भोंवता उगडासराक गांवांनी आमी भोंवता. हांव एकलो न्हू, आमच्या बरोबर जायते आहात. आमकां कोणी हात लायत जाल्यार तुका कोतलें कितें जायत जाल्यार आमकां तुमी गोमट्याक धरपाचे बिल्डरांचे आनी मिनिस्टरांक.